कुचेली साईबाबा देवळा लागसाच्या थळाव्यांनी या वाठारांत कोयर साठोवपाचो आनी सिवेजी विशीं गंभीर हुस्को उक्तायला. नितळ नाशिल्ले परिस्थितीक लागून गैरसोय जायत आसा. वाठारांत रावप्यांक आनी भाविकांक भलायकेचो धोको निर्माण जाता असो थळाव्यांचो दावो आसा. तांणी संबंदीत अधिकाऱ्यांक ही समस्या सोडोवपा खातीर ताकतिकेन कारवाय करपाची मागणी केल्या. पूण प्रश्न एकूच, तांकां सुशेग मेळटलो वय काय हो अध्याय असोच चालू उरतलो? म्हापसा वाठारांत कोयराचो विशय कमी जावपाचें नांव घेना. सध्या आमी आसा कुचेले हांगा जे रस्त्या कुशीक कोटणेश्वराचें देवूळ आसा ताच्या फाटल्यान व्हाळ आसा आनी ह्या व्हाळान जर आमी सध्या पळयशात जाल्यार व्हाळाची परिस्थिती एकदम वायट जाल्ली आसा. हांगा आमी पळोवपाक शकता इतलो कोयर आसा, इतलो कोयर जो आसा हो पावसांत उदकान जो म्हणटा आमी तसो तो कुसलेलो आसा आनी हांगा सध्या खाणीचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. हांगा आमी पळोवपाक शकता कितलेशेच लोक रावता. त्या भायर हांगा देवूळ आसा आनी देवळा फाटल्यान असली बुरशेपणां खंय तरी आमी पळोवपाक शकना. खंय तरी नगरपालिकेन तशेंच जो थळावो कावन्सिलर आसा तेणी खंय तरी लक्ष दवरून हांगा हें नितळ करपाची गरज आसा. कारण हांगा कितलेशेच लोक येरादारी करतात पूण हांगा एक देवूळ सुद्दां आशिल्ल्या कारणान हें खंय तरी घाणीचें वातावरण हांगा जें निर्माण जाल्लें आसा हें खंय तरी नितळ करपाची गरज आसा. सो ऑथॉरिटी कडेन मागता तशेंच नगरपालिकेन इनिशिएटीव घेवन तशेंच थळावो जो कावन्सिलर आसा तेणी इनिशिएटीव घेवन हांगासर जो कोयर आसा हो नितळ करपाची गरज आसा. कारण हो जो व्हाळ आसा हांगासरल्यान सगळें उदक जें आसा हें सगळें कुचेले न्हंयन वयता तशेंच तार न्हंयन वयता आनी आमी पळोवपाक शकता ह्यो ज्यो न्हंय आसा ह्यो खंय तरी पिड्ड्यार जाल्ल्यो आसा. सो मागता ऑथॉरिटीजां कडेन जाता तितल्या बेगीन हाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आयज आमी आसा कुचेले वॉर्ड नंबर 1 साईबाबाचें टेम्पल आहा पळय तेज्या कुशीक आनी तुमी पळोवंक शकता की एक आमचे व्हाळ आसा तितून सगळो थर्माकोल प्लास्टीक गार्बेज सगळे व्हांवून येयल्लेले आहा आनी सगळे कोण कोण रस्त्यार लोक पासून येतात पळय ते पासून उडयता. लोकां कडेन हांव अपील करता की लोकांनी पासून हेजेर काळजी घेवंक जाय. कितें उडप ना, आपलो डस्टबीन आसता पळय थंय वचून तेंच्यांनी उडोवंक जाय. आनी स्थानीक कावन्सिलर आहा, लोक म्हणटा आतां फाटल्या दिसांनी थंय लायट नासलेली कुचेले 8 वर्सां जाली खंय. तो कावन्सिलर आहा पळय तो हांगा दिसत ना म्हणटात ते 4.5 वर्सां जाली. तो इलेक्शन येता पळय तेन्नाच दिसता म्हणटात ते. कावन्सिलर येवन कावन्सिलरान पळोवन हे करून घेवंक जाय. तशेंच आमची नगरपालिका आसा, नगरपालिकेन पळोवन हे सगळे घाण आहा पळय ती क्लीन करून सगळे हे करूंक जाय आसलेले. अजून मेरेन नगरपालिकाय ना, कावन्सिलरूय येवंक ना, स्थानीक आमदारूय येवंक ना. आमदारान सुद्दां न्हू ऑपोजिशनांतलो आसूं नाल्यार रुलिंगांतलो आसूं एक दीस एक वॉर्डाक अशी दिवंक जाय तेणी आनी पळोवंक जाय बाबा तुज्या वॉर्डान कितें प्रॉब्लेम आहा रे, चल पळया चल करुया. खुबशी कुचेले अशी गार्बेज फाटल्या दिसांनी ते ऑपोजीट उडयताले. थंय मागीर नूतन बिचोलकर आसलेली मॅडम पळय तिका हांवें सांगलें मॅडम म्हटलें अशें अशें कुचेले म्हटलें गार्बेज उडयता. हांगा पासपोर्ट आहा अभिजीत गोलतेकराचेर तेच्या ऑपोजीट म्हटलें अशें अशें हे उडयता म्हटलें गार्बेज. तिणीन थंय हे कार्पेट मारली ग्रीन, परत वाज लायले, झाडां लायली तितून. मागीर लोक थंय कचरो उडयपाचेर रावले. हांगाय पासून म्युन्सिपाल्टीन खंय तरी एक कॅमेरा आसा नाजाल्यार आनी कितें फायन पडटली तुमकां अशें म्हणून सांगूंक जाय आसलेलें. ते अजून मेरेन नगरपालिका करना. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी अरुण नाईक.